गोंयच्या लैंगिक संस्कृतीबद्दल विचार करता तेन्ना पयली गजाल लक्षांत येता की सेक्स हाच्या संदर्भान एक पोजड्यो गायी आनी ओपारी आनी कुवाडी बी तसली सोडली जाल्यार कोंकणी जवळ जवळ दळिद्रीच आसा ह्या बाबतींत. कोंकणीन उतरांच ना. मनीस जातीन नर आनी मादी, दादलो आनी बायल हांच्या संदर्भातले जे लैंगीक वेवहार जाता तातूंत तांकां कोंकणीन उतरांच ना. म्हणजे कशे लोक शेणले तेच कळना म्हाका. आनी खूब फावटी म्हणजे म्हाकाय बी आतां उतरांचो जेन्ना विचार करता तेन्नाय घुसपागोंदळ खुबश्या लोकांचो जावंक शकता जे इंग्लीश पयल्याच खेपेक शिकतात आनी आमी अशें धरून चलतात की आमचें सेक्स एज्युकेशन इंग्लिशींतल्यानूच जातलें, इंग्लिशींतल्यान जावपाक जाय. सगळें लिटरेचर, सगळे सोर्सीस जे आसात ते इंग्लिशींतच आसात. आनी गजाल खरी आसा की हालींच निरामय काम जीवन बी असली विठ्ठल प्रभू सारक्या तज्ञांनी बरयल्लीं हालींच गेल्या 20-30 वर्सांतच अशा तरेची पुस्तकां येवपाक लागल्या मराठीन बी. आनी कोंकणींतय बी आमच्या प्रभाकर भिडेन तो प्रयोग केल्लो आसा. ते कितले लोक वाचतात ते म्हाका कल्पना ना. आनी पुस्तकां वाचून सगळ्यांक ज्ञान जाता अशेंय ना, पूण कळटा की बाबा आपली कूड आसा, रिप्रोडक्टीव ऑर्गन्स आसात दादल्याच्यो बायलेच्यो. बायलेकय कळपाक जाय, दादल्याकय कळपाक जाय. तांची रचणूक कशी आसा, तांकां नांवां कितें आसा. प्रत्येक बायलेक, प्रत्येक चलयेक जी आतां हायस्कुलान आसा तिका कळपाकच जाय की आपले रिप्रोडक्टीव जी सिस्टीम जी आसा आनी आपली लॅक्टेशन जी सिस्टीम जी आसा तातूंत कितेंच लज किंवा शरम दिसपा सारकी ना. आपलें शरीर तें, आपली कूड ती, आपूण बायल, आपूण फाल्यां आपली इच्छा असली, शक्ती असली, तांक असली, कोण फोर्स करना. अशें खंयच ना की चलये खातीर किंवा हाज्या खातीर की लग्न हो सक्तीचोच विशय आसा. ताका जर जावपाचें ना, करियर करपाचें आसा, तो ताजो विचार, हांव तें मान्य करतां. हांव ह्या विचाराचो न्ही की बाबा जल्माक आयली प्रत्येक चलयेन लग्न करचें, सेटल जावचें, घोव पोवचो, संवसार करचो, भुरगीं जावचीं, अशें कांयच ना. ताका जर करियरच करपाची आसा त्या चलयेक जाल्यार ताणें ती करची. ताणें कंपेनियनशीप म्हणून कितें करपाक जर ताका दिसता विदावट एनी रिप्रोडक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी, की भुरगीं जायनासतना बी आपल्याक कोणाय दादल्या बरोबर रावपाक जाय जाल्यार ती आतां संस्कृती बी आतां भारतांत महानगरांनी आयिल्ली आसा आनी कोर्टांनी ताजेर निर्बंध घालूंक ना. कंपेनियन म्हणून खुबशे लोक रावतात आतां पार्टनर्स म्हणून, एकाच कुडीन, एकाच स्पेसीन, एकाच बंगल्यान, एकाच अपार्टमेंटान रावपाची आतां कल्चर बरीच रुळल्या. गोंयांतय ती रुळल्या आतां की आमी विचारी सुद्दां ना दोग जाण घोव बायलां कशी जर भोंवता एडल्ट्स, फायनान्शियली स्टेबल आनी बरी जोडपी बी, कोण समाज बी आतां तांकां वांकड्या नदरेन पळयना. तांकां दिसता केन्ना तरी हांचें शुभमंगल जातलें बितलें, पूण तें जावपाची कितें गरज आसा. कित्याक सहचार्य आनी सहकार्य म्हणजे घोव आनी बायल म्हणजे ती कितें पॉझिटिव्ह आनी निगेटिव्ह अशी कल्पना आमच्यान थोडे लोक साहित्यान बी करता की घोव पॉझिटिव्ह, बायल निगेटिव्ह, तांचे भितर इलेक्ट्रीक करंट व्हांवता बी, तसलें कांय ना तें. पूण मनुश्य जातीचो आमचो होमोसेपियन्सचोच इतिहास असो आसा. वी आर होमोसेपियन्स. आय एम होमोसेपियन्स हें हांव विसरूंक शकना. म्हजो हो खड्डो आसा, ही कवटी आसा, ही स्कल जी आसा, ही 3 लाख वर्सां पयलीं अशी नाशिल्ली, बरी व्हडली जाल्या आतां. हातूंत ना म्हळ्यार 1.5 किल भितर मेंदू आसा. 1.5 kg इज द ब्रेन मास इनसायड दिस स्कल ऑफ डॉक्टर कामत. इट इज नॉट एन ऑर्डिनरी स्कल, इट इज अ इवॉल्व्ड स्कल विथ 100 बिलियन न्यूरॉन्स. आनी जितलो विचार करता, जितलो हांव चिंत्तां, जितलो हांव बरयतां, जितलो हांव उलयतां, जितले हांव व्हिडिओ काडटां, जितलो हांव हो मेंदू तल्लक दवरता, सक्रीय दवरता, तितली बुद्धिमत्ता वाडटा, इंटेलिजन्स वाडटा. मेंदू आळशी जायना, आमी आळशी जातात. मेंदूक जितले ट्रेनिंग दिता तुमी, मेंदूचो वापर जितलो चड करता, मेंदूक थकवा येना. हो मेंदू आसता ताका आमी जितले खाता तातूंतली 60% ग्लुकोज वता. कित्याक आमी जे कितें खाता तातूंतल्यान ग्लुकोज तयार जाता मेटाबॉलिझमांतल्यान. तातूंतल्यान एनर्जी मेळटा आमकां. एडिनोझीन ट्रायफॉस्फेट नांवाचो जो बॅटरी कशी आमचो एक मॉलिक्यूल आसता शक्ती दिवपी आमकां, एडिनोझीन ट्रायफॉस्फेट, ताज्या खातीर ग्लुकोज अन्नांतल्यान आमकां तयार करपाक सामकें गरजेचें. आनी तातली 60% हांगा वता हें चलोवपाक. 60%. आनी ताका लागून जेन्ना आमी मनीस
होमोसेपियन्स म्हणटा तेन्ना बायल मनीस, दादलो मनीस, मेल होमोसेपियन्स, फिमेल होमोसेपियन्स हांचो विचार करचो पडटा. आनी तांचो विचार करता आसतना होमोसेपियन्साची आयज मेरेन इवॉल्युशन कशें जालें, बायोलॉजिकल इवॉल्युशन, रिप्रोडक्टिव्ह इवॉल्युशन, म्हणजे सादीच गजाल घेतली जाल्यार लॅक्टेशन म्हणजे कितें? आतां परतें कल्चर सुरू जालां आनी खूब लोकांक सांगचें पडटा की जी बाळान जाल्ली बायलां आसता ताका पयलो चीक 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 म्हणजे गाल न्ही, चीक, दीक किंवा चीक हे उतर आहा ताका कोंकणी भितर. जे पयलींचे ते फ्लुईड येता, प्री लॅक्टेशन म्हणटा, बायलेक तिच्या थानांतल्यान दूध सुटच्या पयलीं बाळान जाल्ल्या जे पयलीं चीक किंवा स्त्राव जो येता, तो स्त्राव म्हणजे एक संजीवनी आसता. ती संजीवनी त्या जाल्ल्या भुरग्याक ल्हान कें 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 करता तें जे काळखांतल्यान उजवाडान आयिल्लें आसता, जे एका दर्यांतल्यान एमनियोटीक फ्लुईड म्हणजे सगळें पोटान उदकच आसता, त्या उदकान तें पिठें आंगार घेवन तो सगळे आमी हांव तूं पळोवपी सगळे त्या उदकान पेंवन लाथो मारून बायले भितर आमच्या आवयच्या पोटान किक्स मारून त्या उदकान ही नाळ जोडिल्ली आसता आवयच्या शरिरा कडेन आमची भितर आसतना पोटान. जेन्ना भायर सरता तेन्ना कसलोच आदार नासता. आमी सामकेच लोनलिएस्ट ऑफ द लोनली आसता होमोसेपियन्स भुरगें. आनी त्या वेळार तो चीक, तो प्री लॅक्टेशन फ्लुईड आसता जो पयलींचो आमचो बायलांचो, तो जो फ्लुईड जो आसता प्री लॅक्टेशन, तो एक संजीवनी कशी. तातूंत शेकड्यांनी बायोकेमिकल्स आसतात, हॉर्मोन्स आसतात, वेगवेगळे फॅक्टर्स आसतात न्यूट्रिशस. ते भुरग्याच्या ताळ्यान वता पयल्या 24 वरान तेन्ना सगळे ताजे भितर जे आवयच्या पोटान घाण आनी कितें कितें जाल्लें आसता तें सगळें साफ जाता, ताजें आरोग्य बरें उरता. आनी मग चीक जाका जो म्हणटा, जो दिवपाक फाटीं फुडें करतात आज बाळान जाल्ली बायलां आनी तांकां प्रायवेट हॉस्पिटलांत सुद्दां नर्सी बिर्सी परावृत्त करतात तो चीक दिवचो न्ही आनी बोम एक बाटली बिटली हाडून दितात, दुधाची पावडर बिवडर, तें चुकीचें आसा. कोणेच ताजो वापर करचो न्ही. सगळ्यांनी स्तनपान म्हणजे ब्रेस्ट फिडिंग इज अवर लायफ लायन. फुडली पिळगी जनरेशन अल्फा, जनरेशन बीटा जर घटमूट करपाची आसत जाल्यार ज्यो बाळान जावपाच्यो आसात आनी हे पळयतात आनी ज्यो हाजे फुडें तांकां गर्भधारणा जातली, लग्न जातली, पयलें भुरगें जातलें, तांणी आतांच ह्या फाल्यांच्या आवयांनी मातांनी ब्रेस्ट फिडिंग सोडूंक जायना. ब्रेस्ट फिडिंग 6 म्हयने तरी मिनिमम करचें पडटा, कित्याक तातूंतल्यान हें तयार जाता भितरली आमचें सगळें इंटेलिजन्स आनी दांत, हाडां बिडां सगळीं. म्हणजे दांत हे जे अशें जाल्ले आसात आतां, ताका कारण म्हणजे आवयन सांगलें की तिका शक्य नाशिल्लें 6 म्हयने दुदाक धरपाक म्हाका, ताका लागून आमची सामकी आबाळ जाली. आमकां लॅक्टोजन म्हणून डब्याच्या डबे घरान येताले, लॅक्टोजन खिरयलें, गरम उदकान घालें, बोमान घालें हांव ताका नंदूक घालें. नंदूचें लॅक्टोजन घेवन घेवन आवयन म्हाका दूद दिवंक ना. कितले दीस दिलां तेंय तिका याद ना, 15 दीस काय 10 दीस बी आसत तिका शक्ती आशिल्ली, पूण कित्याक तरी लागून म्हाका खबर ना. ती कांय उलोवपाकच तयार नाशिल्ली त्या विशयाचेर. हांवें तिका खोदून विचारलें आनी प्रत्येक हाजी हांव चवकशी करतालो की सगळ्यांचे दांत आमचे भावणाचे अशे रोखडेच कित्याक पिड्ड्यार जाता, कॅरियस कित्याक जाता, डेंटल हें कित्याक जाता, इन्फेक्शन कित्याक जाता. दोळे, दांत हे सगळें आमकां जे मेळटा ते ब्रेस्ट फिडिंगांतल्यान आमचे बरें घटमूट हाडांचें बी फावंडेशन जावपाक जाय. 6 म्हयने जांकां आवयचें दूद मेळा ते सगळ्या दृश्टीन हेल्दी जातात. इंटेलेक्च्युअली हेल्दी, सायकोलॉजिकली हेल्दी, इम्युनॉलॉजिकली हेल्दी, बायोकेमिकली हेल्दी, फिजिओलॉजिकली हेल्दी. आनी ताकाच लागून जेन्ना आमी कोंकणी नर आनी मादी ह्या उतराचो विचार करता तातूंत ही सगळीं आतां सांगिल्ली तुमकां चीक दीक बी तसलीं उतरां नात. मनीस नर आनी मादी हांच्या भितर जी प्रक्रिया जाता, कॉप्युलेशन, मेटींग जाता, रस्त्यार सगळे पळयतात. श्रावणाच्या दिसांनी आनी बाकीच्या दिसांनी आमी पळयतात गायी बैलांचें कितें जाता तें किर्तन रस्त्यार पळयतात आमी. संभोग तांचो जाता तो, मेटींग जाता तो, बोकड्यांचो पळयतात, दुकरांचो पळयतात गांवांनी सगळ्याक दिसता सरळ. ते कितें आमकां
तांची जाणीव लोकांची आजूबाजूची आसता म्हणून ते प्राणी मेटींग करता अशें ना. तांचो पिरियड आसता, एक सीझन आसता, मेटींग सीझन. सुकण्याचो बर्ड्साचो एक मेटींग सीझन आसता. ते कितें वर्सभर ते कॉप्युलेशन किंवा मेटींग करीत बसना. नाजाल्यार तुमकां वता थंय तुमकां मेल आनी फिमेलूच दिसपाचे तुमकां बशिल्ले. ते दिसतात ते फक्त जेन्ना तांकां तांतयां घालतात आनी ती पिलां भायर येतात आनी पिलां मागीर ती तांतयांतल्यान फुटून भायर येतात तेन्ना तांकां तोंडान कितें घालपाक दादलो नर आनी मादी तुका सुकणीं आसता ती खंय तरी खांद्याचेर बशिल्ली, कावळीण चुट्टाचेर बशिल्ली बी अशी दिसतात, खोपीचेर घराचेर बशिल्ली, आनी विचार करतात काय बरें कपल न्ही हें, कबुतरांचें, कावळ्यांचें, बुलबुलांचें अशें आमकां दिसता. पूण ते संगोपन करपा खातीर शिशु संगोपन किंवा तांची जी फ्लॅजलिंग जाका म्हणटात की चोचीन चारो जांचे घालचो पडटा, त्या पिलांची जतनाय घेवपाक, दक्षताय घेवपा खातीर ती तांचे भितरल्यान एक उमळशीक आसता. आनी मागीर ताका पाखां फुट्टा आनी इल्ले ती उडूंक लागता तेन्ना ती स्वतंत्र जातात. मागीर हांवें हेंय पळयलां की हांगा कॉपर स्मिथ बार्बेट म्हणून तांबड्या चोचीचो एक बर्ड येता. बरो ताजो एक 5 रंग आसता आनी तो खूब किरकिरता बी. तो ताजे सगळे कॉल्स हांवें रेकॉर्ड बी केल्ले आसात. जाल्यार कॉपर स्मिथ बार्बेट म्हणटात त्या पक्षाची तांबट म्हणटात ताका. तांबट ह्या सुकण्याची एक मजा हांवें पयली की ती एकलो तांबट येता आनी मागीर ताजी पील येता आनी मागीर तो ताजे चोचीन एक कितें तरी खावपाचें हाडिल्लें आसता तो घालता. इतले तांचे भितर अशे वेव्हार जाल्ले आसतात. म्हणटकीच आमी लैंगीक संस्कृतीचो विचार करता आसतना आमची भास, माय भास, राजभास, हातून लैंगीक संस्कृतीचो विचार कितलो जालो कोंकणीन? कोणें केला? खंय केला? केन्ना केला? खंय दिसता तो केल्लो? कितें आसा आमचे कडेन कामजिवनाचेर किंवा कामशास्त्राचेर कितें बरयल्लें आसा? कितली उतरावळ आसा आमचे कडेन? आमी जे इंटरकोर्स म्हाका हांसपाक येतालें कोणी इंटरकोर्स, कितें इंटरकोर्साचो अर्थ खूब वेगळो आसा. सोशल इंटरकोर्स म्हणटा आमी, म्हणजे एक भितर दोन हांच्या भितर एक जाल्लो तो एक संबंध जो येता ताका इंटरकोर्स म्हणटात. ताजो सेक्शुअल ह्या अर्थान ताका सेक्शुअल उतर लायता तेन्ना तो सेक्शुअल इंटरकोर्स जाता. संस्कृतान ताका मैथून अशें नांव आसा की दादलो आनी बायलांच्या भितर जी क्रिया जाता तुमकां लिंग आनी योनी भितर ताका मैथून दिलां. आनी मैथून शिल्पाय आसा की कोणार्क आनी तुमकां कंदारीय महादेव मंदिर जें आसा आमचें खजुराहो, थंय तुमकां मैथून शिल्पां दिसतात. कामशिल्पां म्हणटात ताका, इरोटीक स्कल्पचर्स ऑफ इंडिया आनी इरोटीक ट्रेडिशन आमचे कडेन आशिल्ली. आतां मजा अशी आसा की यातुविद्या म्हणजे मॅजीक, विच क्राफ्ट, करणी बिरणी सगळें जाल्ले ज्या गोंयांत घाडी बिडी मंत्रां सगळे तरेचे मांत्रीक बिंत्रीक बी हजारांनी वर्सां ज्या गोंयांत जाले आनी तांच्यो देखी आमकां नगनिका किंवा लज्जा गौरीच्या रुपान आज कुर्डी दिसता किंवा हांगा दिसता आमकां. ती कुर्डीची आतां मातृदेवता आसा ती हाडून थंय वेर्ण्यांत थंयच स्थापन केल्या. आनी पणसाळी मळ थंय बी 1993 मेन आमी शिल्पां सोदून काडलीं, रॉक आर्ट्स म्हणटात, तातूंतय ती दिसतात तुमकां. नगनिका, लंजिका, लज्जा गौरी बी म्हणटात. ती पृथ्वीदेवता, मातृदेवता म्हणजे अर्थ एज अ फर्टिलिटी फॅक्टर. कित्याक लैंगीक संस्कृताय आनी फर्टिलिटी कल्चरांचो लागींचो संबंद आसा. कित्याक पयलींच्या काळान इतलो प्रस्न आशिल्लो भुरगीं जावपाचो, भुरगीं जातकीर ती जिवोवपाचो कोणाकच खात्री नाशिल्ली. सटी वाजोवप, सटीक धांवडावन घालप म्हणजे कांय नाशिल्लें. की कसले दुयेंसां उदकांतल्यान, अन्नांतल्यान, वाऱ्यांतल्यान, हवामानाक लागून येवची न्ही, तें इन्फेक्शन आपल्या भुरग्याक जल्माक आयिल्ल्या बालकाक जावचें न्ही म्हणून लोकांची एक तेन्नाची कल्पना आशिल्ली, अंधश्रद्धा आशिल्ली की कितें तरी डबे बुडयले आनी कितें तरी विधी केले की ती पयस वता, पळोवन वता. आनी आमचे कडेन अशीय प्रथा आशिल्ली गोंया भितर की एक जर पयलीं भुरगें जावन गेलें आनी दुसऱ्या भुरग्याक कितें तरी बोडकू, दगडू बी असलीं नांवां दिताले, साडू, पेडू बिडू. म्हणजे अशें दिसतालें की ताका तसले वायट उतरांनी ताका जर साडू, पेडू, बोडकू बिडकू कितें म्हणत जाल्यार ताका सटी व्हरची ना किंवा ताजो अपमृत्यू जावचो ना. चायल्ड मॉर्टेलिटी म्हणटा ती. आमच्या मनीस जाती गोंयांत सुद्दां भयंकर आवयांक बापायांक त्रायाक करचो पडला. म्हणजे दर वर्सा पाळणो घालप आनी भुरगें मागीर तें मरप, दर वर्सा पाळणो घालप आनी भुरगें मरप. कित्याक कितें जालें जाल्यार 6 म्हयने तरी 2 बाळंतपणाक भितर दवरचेच पडटा. आनी ते दवरतात तरी सुद्दां जर आमी जन्मतारखाचो विचार करीत प्रत्येक कुटुंबांतल्या 2 अपत्यांचो आमकां कळटा की गर्भधारणा केन्ना जाली. ती की जेन्ना
वाढदिवसाचो सगळ्यांचो विचार करत जाल्यार 2 भावना भयणी कोणी आसूं ती सिबलिंग जी आसता आमकां कळटा की कॅल्क्युलेशन करीत जाल्यार की गर्भधारणा केन्नाच्या काळान कशी जाल्ली आसतली. हाजेर एन्थ्रोपॉलॉजिस्टांनी खूब खूब विचार केल्लो आसा की बाबा खंयच्या वेळार आमचो ह्युमन मेटींग पिरियड, दादल्यांचो बायलांचो ह्युमन मेटींग पिरियड लग्न जाल्ल्यांचो हो सादारण कृशी प्रधान संस्कृतीन, शेती प्रधान संस्कृतीन, एग्रीकल्चर एक्टिविटी ज्या जाग्याचेर पयलीं खूब आसताल्यो आनी प्रायवसी आसताली किंवा मेळटाली किंवा लोक सोदताले जॉयंट कुटुंबां जरी असली तरी बी, जाल्यार तो केन्ना आसतालो, जाल्यार खुबदां शिंयान, पावसान, शेताची कामां बी नासता अशा काळारूच गर्भधारणा जाताली आनी सादारण भुरगीं बी अशा वेळार जल्मान येतालीं की आवयांक वेळ मेळटालो तांकां दूद दिवपाक, पळोवपाक, गोमूत काडपाक, दुयेंसां काडपाक. आतां हें आमी कशें कुवाडे सोडोवपाचें की इंटरकोर्स हें उतर आज आमी दुसरें उतर दिसना तातूंत. सेक्शुअल इंटरकोर्स, कॉप्युलेशन हें विचित्रच दिसता. कॉप्युलेशन मनीस, दादलो आनी बायल हांच्या भितरल्या सेक्शुअल इंटरकोर्साक कॉप्युलेशन तितलें हें दिसना तुमकां. सेक्शुअल इंटरकोर्स ओके, बरें आसा. कोंकणीन कितें आसा आमचे कडेन? कोंकणीन संस्कृतांतल्यान घेतिल्लेंच उतर तें. मैथून किंवा संभोग जर आमी कोंकणीन उतर घेतलें आनी दुसरे सगळीं आसात ती सामकी अभद्र अशा तरेची उतरां आसात, ती हांव हांगा कित्याक सांगू तुमकां? बायल आनी दादलो हांच्या भितर जे वेव्हार जातात लैंगीक इंटरकोर्सा सारके, ताका कोंकणीन उतरां खंय आसात आमचे कडेन? उतरां नाच. अवयवांक सुद्दां उतरां नाच. आनी ती आसा ती विचित्रच सारकी आनी ती विनोदी बी खुबशीं अशा तरेची. म्हणटकीच आमचे कडेन उतरावळच लैंगीक संस्कृतीन कोंकणीन निर्माणच करूंक ना. थंय कोंकणीन कामशास्त्र किंवा तशा तरेचे लैंगीक विज्ञानाचो आमचे कडेन प्रसार प्रचार आनी बऱ्या निरोगी पद्दतीन चर्चा जावपाचो प्रस्न कुशीनूच उरलो की सगळे साहित्य मेळावे जाता आनी कितें जाता ते हे विशय सोडून हळशिकावणे विशय म्हणटात ते. म्हणजे जे जल्माक आयले ते अशा हळशिकावण्या हातूंतल्यानच जाल्यात न्ही सगळे आमच्या सारके तयार. ते हळशिकावणेच न्ही. आवय बापायनी आमच्या गेले ते हळशिकावणे म्हणपाचें, अश्लील म्हणपाचें तें आमकां जल्माक घाल्यात ते. तो वेव्हार आशिल्लो न्ही एक संतत वाडोवपाचो. खंयची जात आतां खंयची आजूबाजूक पळयात तुमी, बॅक्टेरिया आनी फंगस आनी मशरूम आनी हांच्या पासून नुस्तीं आनी गोगलगाई पासून सगळ्याक आतां संतत वाडोवपाचेंच चल्लां ह्या सगळ्या विश्वान ब्रह्मांडान संतत जल्माक घालपा खातीर. हांगा रेप सेक्स बी आतां हे मनशाच्या हातूंतल्यान प्रक्रियेंतल्यान तयार जाल्या. जनावरांच्या विश्वांतच मनीस सोडून बाकीच्या खंय आसा हे रेप, बलात्कार, गँग रेप्स बी खंय आसा? हे मनशा सारक्या हातूंतल्या जनावरांनूच, मनशांतल्या जनावरांनूच हे तयार केल्यात न्ही हे घाणेरडे आनी हळशिकावणे अशे प्रकार, अत्याचारी प्रकार. हे एक वेपनायझींग केल्ले तांणी प्रकार. म्हणटकीच उतरावळच ना. उतरावळ नासतलीच म्हणटकीच भुरगीं भरकटत वतलींच. घरान जर कोंकणीन ह्या शारिरीक संबंधांक मनीस आनी नर आनी मादी हांच्या भितर चर्चा करपाक उतरावळच ना आनी ते झ बी त्या हातूंतल्यान हांव तें हें करना. झ बी ती उतरां वापरून जर कोणी जर जाणटो मनीस कितें सांगता आसत जाल्यार ते हांसपाच्यो गजाली सारक्यो. की शास्त्रीय पद्दतीन सायंटिफिकली आमचे कडेन हो वेव्हारच केन्ना जावंक ना, विचारच केन्ना जावंक ना, चर्चाच केन्ना जावंक ना, संवादच केन्ना जावंक ना. आनी ताका लागून अशें म्हणजे चित्र जालें की कशी तरी कोण तरी घेतलो ऑटोमॅटिकलीच दुकर, माजरां, सुणी बिणी तांकां ऑटोमॅटीक जशी मेटींग किंवा संभोगाची जाणीव जाता तशी आमच्या मनशाच्या जातीक भुरग्यांक जातली गोंयांत. कोंकणी आसूं कोणी आसूं तो मागीर कसलीय भास उलोवपी अशें कशें जावंक शकता? आनी आयच्या शेगड्यान तरी अशें कशें जावंक शकता? म्हणटकीच जाका आमी लैंगीक संस्कृती म्हणटात ती लैंगीक विकृतीच्या स्वरुपान जावन आयज आमकां हे तरातराचे आज हे अत्याचार आनी हे जाल्ले दिसतात, क्रिमिनल एक्टिविटीज वाडिल्ल्यो दिसतात. ताजें कारण तें की उतरावळच ना आमचे कडेन. निरोगी सुटसुटीत उतरावळच ना. लिंग योनी बिनी असले कितें तरी थापप आनी उतरावळच नाशिल्ल्या कारणान जे वेव्हार जाता की कामतृप्ती. आतां हे भुरग्याक जर सांगलें की कामतृप्ती म्हणून कितें तरी आसता चलयेक किंवा चल्याक जाल्यार ताका कितें कळटलें कामतृप्ती कामतृप्ती. इंग्लिशीन क्लायमॅक्स पॉयंट किंवा ऑर्गेझम जाका जो म्हणटात कामतृप्ती ताजें विज्ञान कोण समजावन दितलो? आमकां जेवतकीच आमची क्षुधा तृप्ती जाता, भूक तृप्ती जाता, ढेकर येता.
जेवतकीच बरें जेवतकीच एक ढेकर येता, दोळे बंद जावपाक लागता, ऑटोमॅटीक न्हीद कशी येवपाक लागता आनी कळटा त्या मनशाक, बरो जो जेवता दादलो जावं बायल ताका कळटा हांव बरें जेवलां, रुचीन जेवलां, भरपूर जेवलां, गळ्या कडेन येतासर जेवलां. ताजो एक क्लायमॅक्स पॉयंट रीच जाल्लो आसता की ताकाय कळिल्लें आसता दादलो किंवा बायलाक की आपूण तृप्त जाला. जेवून खावन इतलें बरें जेवण जेवन कितें तरी पिवन कितें आसूं न्ही तें सरबत पिवन कितें ज्यूस पिवन तृप्त जाला. तो तृप्तीचो आनंद जो आसा तो मैथुनांतलो किंवा कामक्रिडेंतलो आनंद, तातूंत व्हडलोसो फरक नासता. फक्त अवयव वेगळे, ऑर्गन्स वेगळे. रिप्रोडक्टिव्ह सिस्टमांतल्यान जे तुमकां जे सूख किंवा आनंद जो मेळटा तो सगळो मेंदूत हांगा आसता. तो हांगा सगळे आनंद हांगा. हातापायान बोटान बिटान खंय नासता हो आनंद. क्लायमॅक्स म्हणटा तो हांगा जाता तो सगळो. सगळें कितें जाता तें हांगा जाता ह्या कवटेच्या भितर. म्हणटकीर जी जाणीव जी आमकां आसूंक जाय आशिल्ली, आमचे कडेन उतरांच ना. संस्कृतांतूय बी जे उतर आतां आसा तातूंतलो विचार जो आसा तो खंयच कोणेच केन्नाच पावोवंकच ना. सरळ वापरून मेकळे जातात सगळे. समभोग म्हणजे कितें? सम म्हणजे कितें? तो विशम भोग कित्याक ना? दुसरें उतर कित्याक ना? योनी भोग, लिंग भोग, ही उतरां कित्याक ना? त्या योनी आनी लिंगाचो वापर जाता न्ही इंटरकोर्स म्हणटा ते प्रक्रिये भितर, कामक्रिडेच्या, सेक्साच्या, जाता काय ना? म्हणजे तशें जर आसा वेजायनल सेक्साच्या भितर जर मनशाचें पेनीस किंवा लिंग जें आसा आनीक जर ह्या कामक्रिडेन ह्या दोन अवयवांचो वापर जर जाता जाल्यार ताका लिंग भोग किंवा योनी भोग हें उतर वापरिनासतना भारतांत तरी भारताच्याच सभ्यते भितर, भारताच्या खूब पोन्न्या परंपरे भितर, संस्कृत सगळ्या साहित्या भितर, शास्त्रा भितर काम कलेच्या व्यवहारा बद्दल भितर हो समभोग हो एकच उतर आसा आमचे कडेन. समभोग, कामतृप्ती, समभोग अशें खूब उतरां. तर मास्टर्स आनी जॉन्सन हांणी बी संशोधन करून शोध लावच्या पयलींच हे समभोग हे तांकां कळूंक ना. पश्चिमेचे विद्वानांक, सेक्सॉलॉजिस्टांक, एंड्रोलॉजिस्टांक ही उतरां कळूंक ना. समभोग तांचे कडेन समभोगाक फीट बसता अशें ना. कॉप्युलेशन, इंटरकोर्स जालें, सोंपलें थंयच. कॉप्युलेशन, इंटरकोर्स, पेनिट्रेटिव्ह सेक्स जालें. हें सगळें टेक्निकल करून सामकी ताची वाट लावन उडयल्या. पेनिट्रेटिव्ह सेक्स, नॉन पेनिट्रेटिव्ह सेक्स, रिक्रिएशनल सेक्स, प्रोक्रिएशनल सेक्स हें सगळें करून तांणी वाट लावन उडयल्या की तातूंतलो जो एक सुसंस्कृत, सुसभ्य म्हणजे पुंसवन विधी म्हणून आमचे कडेन आशिल्लो तो इतलो डिटेलान आसा. पुंसवन विधी म्हणजे गर्भस्थापना करपाचो प्राचीन भारतीय परंपरेंतलो एक डिटेल विधी. पुंसवन विधी म्हणजे ओव्युलेशन पळोवन, कित्याक ओव्युलेशन जेन्ना बायलेचें त्या अमुकूच समयाचेर जाता, मेन्स्ट्रुएशन जावन वतकीच मध्यार सादारण पिरियड 28 दिसाच्या 14व्या 13व्या 12व्या 13व्या 14व्या दिसाक, तेन्ना तें एक फर्टिलायझेशन जावपाच्या निरोगी स्टेजीक आसता. ओवम फिमेल एग म्हणटा ते बायलेचें मनशाच्या ह्युमोसेपियन्सच्या त्या स्टेजीक, मॅच्युअर स्टेजीक तें आसता आनी त्याच वेळाचेर एक स्पर्म तिका जाय आसता. विवाहीत बायलेक आवय जावपा खातीर परस्परांच्या संमतीन तांकां जर अपत्याची प्राप्ती जावंक जाय, अपत्याची इच्छा आसा, संततीची इच्छा आसा जाल्यार आमच्या भारतीय संस्कृतीन तरी, कित्याक हांव भारतीय संस्कृतीचो एक वारसदार, निर्भीड, म्हाका कांय अशें बंधन ना. हांव खूब तोलून मापून म्हाका हांगा उलोवचें पडटा, कित्याक सगळें स्पश्ट म्हाका उलोवपाक शक्य ना. तितली समाजाची धारणा ना, तांचें तें एब्सॉर्ब करपाची कॅपॅसिटी ना, तुमचें वाचन ना. सेकंडरी टेरिशरी सोर्सांतल्यान वाचिल्लें वाचन म्हणना, मूलभूत स्तोत्रा कडेन वचात तुमी आनी तांचो मागीर विचार करात. कितें ताजेर टिका आसात, वात्स्यायनाच्या कामशास्त्राचेर आसात. मागीर खूब अशा तरेचे ताजेर वेगवेगळे डेरिवेटिव्ज अशा तरेची ताजेर ग्रंथ जाल्ले आसात. आनी संस्कृत साहित्यांतूय खूब विचार जाल्लो आसा. खंयच्याय बायलेच्या रिस्पेक्टफुली आंगा पांगाचें वर्णन सुंदर बायलेच्या करतलो म्हणजे एक परफेक्शनाची आमचे कडेन वात्सायनान सुद्दां कामशास्त्रा भितर, कामसुत्रा भितर एक दादल्याची बी तांणी
त्या काळान गुप्त काळान त्या वेळाचेर 1500-1600 वर्सां पयलीं जेन्ना सुवर्णयूग आशिल्लें, गोल्डन एज ऑफ इंडिया, गुप्ता पिरियड, इम्पिरियल गुप्ता पिरियड, गोल्डन एज ऑफ इंडिया, तेन्नाय कालिदास महाकवी जावन गेलो. हो आतां वात्स्यायन मुनी म्हणटा किंवा ऋषी किंवा जो जाणें लेखन केलें तें, तो सरळ सांगता आपल्या पयलीं 64 पुस्तकां बरयल्लीं आसात. ताजो रेफरन्सूय दिता तो की वात्स्यायनाचे पयलीं 64 पुस्तकां सेक्सॉलॉजी किंवा कामशास्त्राचेर आशिल्लीं. मनीस आनी दादलो आनी बायल, नर आनी मादी, मॅन अँड वुमन, बिफोर दीस 4th-5th सेंच्युरी. म्हणजे 1500 वर्सां पयलीं 64 पुस्तकां मेळटालीं ह्या विशयाचेर. कोणी वाचता तांकां वाचपाक संस्कृत भाशेन. ती भाशा आशिल्ली, सगळ्या लोकांक कळटाली ती उच्च समाजा भितर. बाकीच्या समाजात म्हाका कल्पना, तांचो विचारच आमी केन्ना आदिवासी समाजाचो किंवा बहुजन समाजाचो विचार ह्या हातूंत केन्ना जावंकूच ना. संस्कृत परिघाच्या भायर जांकां शिक्षणूच नाशिल्लें तांचें हांव कांयच सांगूंकूच शकना. कशे वेव्हार आनी कशें तांणी तें जमोवन घेतलें आनी कशें केलें तें सोदपाक जाय सगळें आमकां. आदिवासीचो लैंगीक वेव्हार, संस्कृती सगळ्या भारतांतल्या दोंगराळ भागांत रावपी नागा जावं, मागीर मिजो जावं, तांचे पद्दतीन एन्थ्रोपॉलॉजी लोकांनी केलें संशोधन. पूण हे संस्कृत परिघाच्या भायरूच आशिल्ले. म्हणजे संस्कृतान जितलो विचार जाल्लो आसा ताचेर बंदी बिंदी कोणें घालूंक ना. हें हळशीक, हें घाणेरडें, हें बुरशें, हलकट असलें म्हणून कोणें हें करूंक ना. वल्गर बिलगर म्हणून तांचो मान राखलो. तांकां एक्सपर्ट म्हणटाले, कामशास्त्रज्ञ म्हणटाले. कामशास्त्र, कामसूत्र, एका तरेचो वेद तो. मनशाची कूड घाण न्ही म्हणून कामशास्त्र सांगता, दादलेची किंवा बायलेची. आमच्या कुडीन कसलीच हळशीक ना हें सांगता, आनी लैंगीक संस्कृती हळशिकावणी ना हें सांगता. हो शुद्ध विचार जो भारतीय परंपरेंतल्यान आयला तो खंय पावला गोंयांत? कोणें पावयला? कित्याक पावोंक ना?